कोरोना पिडे वरवीं कष्ट पसत मागने सर पदवेदार आनी काकुर्तीचे देवा तू सगळ्यांनी सर रसनांग तुझो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर, पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्या गुण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडिचें जावं. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावरड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिचें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन.